हेजेर हांवें आमचे सगळे police securities along with the collectors, okay, CS, CISF, navy आनी कोस्ट गार्ड, पुराय राज्यांतल्या सेक्युरिटीचे सगळे पुराय देशांतली मिटींग आतां 6:30 वरांचेर चालू जातली. हेजेर हांवें आमचे सगळे police securities along with the collectors, okay, CS, CISF, navy आनी कोस्ट गार्ड, पुराय राज्यांतल्या सेक्युरिटीच्या विशयाचेर आतांच मिटींग होल्ड केली आनी मिटींग होल्ड करून पाकिस्तानी नॅशनल्स जे गोंयांत रावता हांच्या संदर्भात म्हायती जाणून घेतली आनी ताज्या भायर बाकीच्यो सेक्युरिटी जितके कन्सर्न्स आसा तितके सेक्युरिटी कन्सर्न्स कन्सर्न सगळे SPs, CISF, navy आनी कोस्ट गार्ड हांकां त्या पद्दतीची इन्स्ट्रक्शनूय दिली. There should be the coordination always आसता, बट आतां कॉर्डिनेशन आनीक मातशें टायटन करपा खातीर CISF, navy, coast guard and Goa police along with the collectors हाज्या बरोबर कॉर्डिनेशन जावचें ताज्या खातीरच आयची ही मिटींग आशिल्ली. पयल्यान पयलीं गोंयांत आतां आयच्या घडीक तीग जाण पाकिस्तानी नॅशनल आसात जे शॉर्ट टर्म विजाचेर आशिल्ले, जे आमकां आयडेंटिफाय जाले. ते शॉर्ट टर्म विजा तांकां जाता तितके बेगीन जो 27, म्हणजे एक्चुली 48 अवर्स दिल्ले तांकां, तांच्यांनी देश सोडून वचूंक जाय म्हणून. खातीर तांकां तीग जाणांक जे इन्स्ट्रक्शन्स ऑलरेडी वतली, तांची आमी परमिशन्स तांचे फुडें कंटिन्युएशन करूंक ना. बट तातूंतले वेगवेगळ्यो visas, all together there are the different 16 visa categories आसा. भितर SAARC, which is revoked till 26th of April, visa on arrival, which is revoked 27th of April, business visa 27th of April, film visa 27th, journalist 27, transit 27, medical visa 29th, conferences 27th, it is an mountaineering revoked 27, student 27th, diplomatic and officially as decided by the MEA, Ministry of External Affairs, long term visa, it is not applicable सध्या, visitor on visa, which is on 27, group tourist visa 27, pilgrimage visa 27 आणि group visa, group pilgrim visa to minorities of Pakistan, which is also on 27. अश्यो 16 पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो विजास ज्यो आशिल्ल्यो, भितरल्यो जर दोन सोडल्यो, म्हणजे डिप्लॉमॅटीक एंड ऑफिशियल्स आनी लाँग टर्म विजा, ह्यो सगळ्यो विजा ज्यो आसा ह्यो 29 पर्यंत मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम तांच्यांनी कॅन्सल केल्ल्यो आसा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स हांच्यांनी. They should also leave the country. हां, deadline to exit the India and for the visa holders तांच्यांनी ही डेट दिल्ली आसा. Up to maximum is on 29th, otherwise 26, 27 आनी 29th is maximum तांच्यांनी कंट्री सोडपाक जाय. त्या खातीर गोंयांत तीन पाकिस्तानी विजा घेवन आशिल्ले त्या तिगाय जाणांक मॅसेज ऑलरेडी, म्हणजे कालूच गेल्ली आसा की तांच्यांनी तांच्या हेज्या प्रमाणे 26 तारीख किंवा 27 तारखे पर्यंत देश सोडून वचपाक जाय म्हणून. लाँग टर्म विजाचेर रावपी ऑलमोस्ट 17 जाण लोक जे लाँग टर्म विजा घेवन रावता, तांची 5 वर्सांची अशी विजा आसतली, ताचेर सरकार तांकां मॉनिटर करता. हरकत तांकां कंप्लिटली, म्हणजे तांच्योय बी लाँग टर्म विजा आसल्या कारणान, ते पाकिस्तानी नॅशनल आसल्या कारणान ते डे टू डे तांच्या कॉर्डिनेशनान ते कित्याक रावता, कशें रावता, खंय रावता हें आमी मॉनिटरींग जें आसा पळय न्ही, हें तेंचें डिसायडीड आसतलें. हें सगळें सांगता आसतना आमी कंप्लिटली स्टेटीत फाल्यांच्यान it is a combing operation by the state in a migrant settlement area, verification of the documents. कोणाकूय आधार कार्ड आसा, वोटींग कार्ड आसा गोंयांतल्या काय ना, गोंयांतले जर नासत जाल्यार भायलें आधार कार्ड किंवा वोटींग कार्ड तेंय तेणी प्रोड्यूस करचें पडटलें. तो खंयच्यान आयला, कितें आयला, कित्याक आयला हाजें तेणी वेरिफिकेशन जें आसा पळय न्ही हें दिवचें पडटलें. तर ती कोम्बींग ऑपरेशन स्टेटीत अशा वेगवेगळ्या एरियांनी आमी स्टार्ट करतले. इंटेलिजन्स कलेक्शन करपा खातीरूय सुरवात केल्लें आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी कॉपरेट करचें. गोंयांत रावपी वेगवेगळ्या बाकीच्या स्टेटींतले जे नागरीक हांगासर रावता तेंच्यांनी आमकां सहकार्य करप गरजेचें आसा. Police presence on the prominent places, tourist प्लेसीसचेर किंवा क्रावडेड प्लेसीसचेर फाल्यांच्यान मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्सीस हे सगळे कडेन आसतले. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी सहकार्याची अपेक्षा आसा. सरप्रायज नाकाबंदीच वेगवेगळ्या ठिकाणी रातच्यो, इवन दो वेळ पडटा जाल्यार दिसाच्योय बी सरप्रायज नाकाबंदी आसतल्यो. Strengthening the security of the vital installations ह्या जाग्यांचेर आसतलें. सी विजील आमी मोठ्या प्रमाणात दवरपाक सुरवात केल्या. विजा होल्डर्स तांच्यांनी ही डेट दिल्ली आसा. Up to maximum is an 29th, otherwise 26, 27 आनी 29th is maximum तांच्यांनी कंट्री सोडपाक जाय. त्या खातीर गोंयांत तीन पाकिस्तानी विजा घेवन आशिल्ले त्या तिगाय जाणांक मॅसेज ऑलरेडी म्हणजे कालूच गेल्ली आसा की तांच्यांनी तांच्या हेज्या प्रमाणे 26 तारीख किंवा 27 तारखे पर्यंत देश सोडून वचपाक जाय म्हणून. लाँग टर्म विजाचेर रावपी ऑलमोस्ट 17 जाण लोक जे लाँग टर्म विजा घेवन रावता, तांची 5 वर्सांची अशी विजा आसतली. ताचेर सरकार तांकां मॉनिटर करता. तांकां कंप्लिटली म्हणजे तांच्योय बी लाँग टर्म विजा आसल्या कारणान, ते पाकिस्तानी नॅशनल आसल्या कारणान, ते डे टू डे तेंच्या कॉर्डिनेशनान ते कित्याक रावता, कशें रावता, खंय रावता, हें आमी मॉनिटरींग जें आसा पळय न्ही, हें तेंचें डिसायडीड आसतलें. हें सगळें सांगता आसतना आमी कंप्लिटली स्टेटीत फाल्यांच्यान it is a combing operation by the state in a migrant settlement area, verification of the documents. कोणाकूय आधार कार्ड आसा, वोटींग कार्ड आसा गोंयांतलें काय ना. गोंयांतलें जर नासत जाल्यार भायलें आधार कार्ड किंवा वोटींग कार्ड तेंय तेणी प्रोड्यूस करचें पडटलें. तो खंयच्यान आयला, कितें आयला, कित्याक आयला, हाजें तेणी वेरिफिकेशन जें आसा पळय न्ही, हें दिवचें पडटलें. तर ती कोम्बींग ऑपरेशन स्टेटीत अशा वेगवेगळ्या एरियांनी आमी स्टार्ट करतले. इंटेलिजन्स कलेक्शन करपा खातीरूय सुरवात केल्लें आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी कॉपरेट करचें. गोंयांत रावपी वेगवेगळ्या बाकीच्या स्टेटींतले जे नागरीक हांगासर अशे रावता, तेंच्यांनी आमकां सहकार्य करप गरजेचें आसा. Police presence on the prominent places, tourist प्लेसीसचेर किंवा क्रावडेड प्लेसीसचेर फाल्यांच्यान मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्सीस हे सगळे कडेन आसतले. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी सहकार्याची अपेक्षा आसा. सरप्रायज नाकाबंदीच वेगवेगळ्या ठिकाणी रातच्यो, इवन दो वेळ पडटा जाल्यार दिसाच्योय बी सरप्रायज नाकाबंदी आसतल्यो. Strengthening the security of the vital installations ह्या जाग्यांचेर आसतलें. सी विजील आमी मोठ्या प्रमाणात दवरपाक सुरवात केल्या वेगवेगळे जे फिशरीज बोट आनी बाकीचे सगळे जाग्यांचेर. Rigorous verification drive for the migrants आनी टॅनंट हांच्या खातीर कंटिन्युअसली पुलीस वेरिफिकेशन करतले. Strengthening of the securities at railway stations आनी एअरपोर्ट हांगासर सेक्युरिटी टायट केल्ली आसा. Action against the overstaying of the foreigners. Overstaying foreigners कोण कोण आसा, हे सगळे तांचेर वचून वेरिफिकेशन करप हें सुरवात आसा. हांवें जशें सांगलें तशें सीआयएसएफ, नेवी, कोस्ट गार्ड आनी होल पुलीस फोर्स आयच्या मिटिंगेक प्रेजंट आशिल्ले. तीन पाकिस्तानी जे तुरंत देश सोडून वचपाक जाय तेंच्यांनी, ते गोंयांत रावताले, तांकांय मॅसेज पास ऑन जाल्या की तेंच्यांनी देश सोडून जाता तितके बेगीन वयचें. 17 लाँग टर्म विजाचेर आसात, तांकां मॉनिटर करतले. होम डिपार्टमेंटात जी एडवायजरी इशू केल्ली आसा, Ministry of Homes, Government of India, ती एडवायजरी आमी फॉलो करतले. राज्यांत कम्युनल हार्मोनी लोकांनी मेनटेन करची. खंयसरूच खंयच्या धर्मांच्या मदीं झगडीं जावची न्ही, हें हांव आव्हान करता. कारण हो इन्सिडन्स धरून जरी आंदोलन आनी हें तें खंयसरूच करिनासतना कम्युनल हार्मोनी मेनटेन करप गरजेचें आसा. ओके, काश्मिरी स्टुडंट्स आनी बाकीचे लोक जे जे बिजनस एक्टिविटी खातीर रावता, तांच्यांनी बी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक संपर्क करचो. तांकां सेक्युरिटी दिवप हें आमचें कन्सर्न आसा. तांकांय पुराय सेक्युरिटी जी आसा पळय न्ही, अशा सगळ्या जाणांक दितले. Even though we are monitoring the social media आनी बाकीचे सगळे मॉनिटर करता, नायट पेट्रोलिंग खूब मोठ्या प्रमाणात जातलें. आयआरबी बॅटालियन आमी वेगवेगळे कडेन नाकाबंदीचेर घातलेलें आसा. पीएफआय आनी एसडीपीआयज हांचे जे लिस्टेड्स आसात नांव Both are banned organization. हय, दोनूय ऑर्गनायझेशन बॅन्ड आसा. बट हाज्या पयलीं ज्यांची नांवां, जांकां ह्या ऑर्गनायझेशनच्या हाज्या सकयल सेक्युरिटी कन्सर्न म्हणून हाडलेले, तांकां पुलीस स्टेशनाचेर परत एकदां आफोवन हाडप, तेंची चवकशी करप हें सुरू जातलें. कोस्टल सेक्युरिटी म्हणटा आसतना coast guard, navy, fisherman, COP हांची ऑलरेडी मिटींग आमच्या डीजीपी, आयजीपी लेवलाचेर ऑलरेडी मिटींग घेतल्या. एडिशनल डीजीपी लेवलाचेर तांच्यांनी मिटींग घेवन तांकां वेरीफाय केल्या. हांगासर म्हणजे आमी कोस्ट गार्ड सेक्युरिटी म्हणटा आसतना जवळपास 826 registered trawlers आसा. 1206 हे आमच्या कडेन कॅनोज आसा रजिस्टर्ड. हांचेर येवपी लेबर्स, वचपी लेबर्स हांकां वेरिफिकेशन सुरू आहा. इन फ्युचर बायोमॅट्रीक ताजेर करपाचो सरकाराचो ध्यास आसा, कारण कोण लेबर तांचेर वता, कितले लेबर परत येता, एकही सेक्युरिटी टायट्स दवरपाचें आमी ठरयलां. हितूर जवळपास लँडींग जेटीज ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो सिक्स लँडींग जेटीज आसा, 28 रॅम्प्स आसा, ताजेरूय वेरिफिकेशन सरकार कंटिन्युअसली हेजेर पेट्रोलिंग आनी मॉनिटरींग करतले. सागर कवच ऑलरेडी ड्रायव्ह सुरवात केल्ले आसा. सागर कवच ड्रायव्ह करता आसतना बाकीच्या सगळ्या जाणांक विश्वासात घेवन अशा पद्दतीचे वेगवेगळे सागर कवच ड्रायव्ह आमी सुरवात केला. विकली मार्केटात जे मायग्रंट्स येतात तांच्यांनी आपलो आयडी कार्ड कंपल्सरी आपल्या बरोबर घेवन येवचें. आपलें आयडेंटिफिकेशन कार्ड आसप गरजेचें आसा. खंयचीय विकली मार्केट आसुनी, आमचें वेरिफिकेशन पुलीस वचून तेंचें वेरिफिकेशन्स करतले आनी तेंच्या कडेन आयडी कार्ड जर त्या स्टेटींतले सुद्दां नासत जाल्यार तांकां पुलीस आपल्या ताब्यांत घेवपाक शकता. म्हणून हांगा गोंयांत येवपी सगळे जे विकली मार्केटाक येवपी ट्रेडर्स आसतले, सब्जी मंडी आसतले, फ्रूट मार्केट, मटन मार्केट्स, जे लेबर्स कोण विकता, ह्या सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीचे आयडेंटी कार्ड हे कंपल्सरी आसा. हॉटेलर्स, बीएनबी रुम्स हे सगळे जे आहा पळय न्ही, हेंच्यांनी कंपल्सरी आपलो सी फॉर्म जो आसा पळय न्ही, हो सी फॉर्म तेंच्यांनी भरून घेवप हो कंपल्सरी आसा. कॉन्ट्रॅक्टर्स हांच्यांनी आपले ते लेबर्स हांगा हाडटा आसतना तांचें टेनंट वेरिफिकेशन करप हें सामकें गरजेचें आसा. तांच्यांनी टेनंट वेरिफिकेशन करचें. नवीन विशेश करून लोक जे गोंयांत येता तांच्यांनी आपलें आयडेंटिफिकेशन्स, चड दीस जर जे रावता आसत जाल्यार तांचें वेरिफिकेशन्स हें जातलें. त्या खातीरय बी पुलीस सेक्युरिटी आपली कंप्लिटली टायटन करीत आसा. आमी पुराय स्टेटीत म्हणजे सेक्युरिटी कन्सर्न सगळ्यांक वेरिफिकेशन्सांनी हें तें सुरवात केलां. देशांत म्हाका दिसता पयरचो जो जम्मू आनी काश्मीरचो जो अपघाती हमलो ज्या टॅररिस्टांनी केलो, हे टॅररिजम सोंपोवपा खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जी पावलां उचलल्या की टॅररिजम नश्ट करप, टॅररिजमच्या विरोधात स्ट्रॉंग पावलां उचलतले, त्या खातीर पुराय गोंयची जनता, गोंयचें सरकार हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या बरोबर कंप्लिटली आसा. आनी परत एकदां आमी तेच्याच खातीर बाकीच्यो सगळ्यो सेक्युरिटी फोर्सीस अलर्ट करपा खातीर गोंय सरकारांतले पुलीस डिपार्टमेंट आनी हांगासर आसलेल्यो सेंट्रल एजन्सीज हांच्या बरोबर मेळून काम करता. आमी आयच्याच स्टेटीत म्हणजे ऑलरेडी फाटले 2-3 दीस जाले अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो रिव्यू मिटिंग्स हे police, coastal police, IB, SB हे सगळे जाण घेत आशिल्ले. आयची ही high level meeting along with the coast guard, navy, CISF, police हांच्या बरोबर घेवन पुराय सेक्युरिटीचो रिव्यू आज एज अ होम मिनिस्टर हांवें घेतला. म्हाका खात्री आसा की गोंयचे लोक आनी गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट हे सगळे जाण कॉपरेट करतले आनी गोंयांत कम्युनल हार्मोनी आमी आतां पर्यंत जी मेनटेन करीत आयिल्ली आसा ती कम्युनल हार्मोनी मेनटेन उरतली हाजो विश्वास हांव दिता आनी लोकांनीय बी अशा पद्दतीचें सहकार्य आमच्या सगळ्या सेक्युरिटी फोर्सीसाक करचें हें सांगता. ते लॉंग टर्म विजाचेर जे लोक रावतात न्ही गोंयांत 16 जाण, ते कित्या खातीर रावतात? लॉंग टर्म विजाचेर 17 जाण लोक रावता. काही जाण they are married with a Goan किंवा म्हणजे ते मेल फिमेल दोनूय आसात. हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक ह्या तिनूय कम्युनिटींतले आसा, not particularly from the one community. ते एक तर आपल्या लग्न जावन आपल्या स्पावसच्या बरोबर हांगासर रावतात. चडशे तशे आसात. तेंच्या नॅशनॅलिटी घेवंक ना? तांच्यांनी नॅशनॅलिटी घेवंक ना. Goa is a tourist place, tourist येतात. आणि तातूंत तेंचेर कशें तुमी आतां हितून गोंयांत जितके ट्युरिस्ट येता म्हणून आमी म्हटलां की एट अ एअरपोर्ट, नेवी आनी even though at the bus stand आमी कंप्लिटली विजील दवरून आसा. सस्पेक्टेड, डावटफूल जर कोणाक दिसता आसत जाल्यार तेणी आपलें आयडेंटिफिकेशन दिवप हें गरजेचें आसा. ट्युरिस्ट प्लेसीसचेर इवन दो हॉटेलाक तेंच्यांनी सी फॉर्म भरून घेवप कंप्लिटली गरजेचें आसा. Is from national खंयचो हें आयडेंटिफिकेशन करप आनी इन फ्युचर जर तांकां दिसलें if he is a Pakistani national, come from the different country जाल्यारूय तेंच्यांनी पुलिशेक इन्फॉर्म करप हें गरजेचें आसा. 17 जाणांक कोण तरी गव्हर्मेंट ऑफिशियला कडेन लग्न बी जाल्लें आसा? हांव तितून डिटेलान वचना. I am not going in details, but we having the record of all 17 आनी we are strictly तांचेर लक्ष दवरून आसा. बॉर्डर चेकपोस्टाचेर कितें आसतलें मेजर्स? बॉर्डर चेकपोस्टाचेर स्टेटीच्या आमी ऑलवेज सेक्युरिटी आनिकूय टायट जातली. म्हणून आमी म्हटलां की आमकां सस्पेक्टेड कोण आसत जाल्यार तांचें चड वेरिफिकेशन मोठ्या प्रमाणांत जातलें आनी ताच्या खातीर पत्रादेवी, पोळे, मोले, केरी. हांगासर पुलीस फोर्स थोडोसो चड मोठ्या प्रमाणांत आमी डेप्यूट करतले. सीएम, काश्मीरी सुद्धा खुबशे गोंयांत कामाक आसा कोस्टल लायनीचेर. Business So, ताजेर कशें कितें? पुराय काश्मिरींक प्रोटेक्शन दिवप हें आमचें काम आसा आनी त्या सगळ्या काश्मिरींक आमच्या कडल्यान, स्टेटी कडल्यान प्रोटेक्शन मेळटलें. हांव आयच्या म्हज्या प्रेस कॉन्फरन्साच्यान अशे काश्मिरी जे आसा तेंच्यांनी कन्सर्न पुलीस स्टेशनाचेर आमच्या इन्फॉर्म करचें, ते खंय रावता थंयसर, आनी तांकां सेक्युरिटी जी आसा ही स्टेटी कडल्यान कंप्लिटली प्रोवायड केली वयतली. They are the Indian nationals आनी तांकां 100% सेक्युरिटी दिवप हें आमचें काम आसा. सीएम, आनी हॉकर्स आनी बेगर्स आसात, ते खूब वाडटात. हॉकर्स, बेगर्स आमी काडून उडोवपाक लागलेले आसा. म्हणजे तांकां हॉकर्स आनी बेगर्स हांकां ताज्या पासून प्रवृत्त करपा खातीर वेगवेगळे एक्शन्स आमी टायम टू टायम घेत आसा हिंदी. आनी एक विकली मार्केट म्हणल्या पळय तेणी, they are not found, they will be return back to the Of course not return. ID proof नासत जाल्यार तांकां अकॉर्डिंग टू the punishment कितें आसा पळय न्हू, ही तांकां पुलीस पनिशमेंट फॉलो करची पडटली. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के Ministry of the External Affairs and Ministry of the Home, इनकी तरफ से जो इंस्ट्रक्शन आया है और ख़ास करके होम मिनिस्टर अमित भाई शाह, इन्होंने मुझसे आज बात की और पूरी सिक्योरिटी का रिव्यू मैंने खुद लिया. आज के इसमें गोवा police, CISF, coastal, CISF, Navy and Coast Guard, इनकी तरफ से हमने पूरी सिक्योरिटी टाइटन की. Suspension of the visa services to the Pakistan national, इनमें जो 16 टाइप्स ऑफ वीज़ास है, ऑल टुगेदर दो वीज़ा छोड़ के, which is a diplomatic and official and long term visa, बाकी लोगों को 29 तक यानी डेडलाइन है टू एग्जिट the India, छोड़ने के लिए. गोवा में इस तरह के तीन पाकिस्तानी नेशनल्स जो यहाँ पे थे, इनको इंस्ट्रक्शंस दिया है कि 29 से पहले देश छोड़ के चले जाए. बाकी जो लॉन्ग टर्म वीज़ा पे जो लोग यहाँ पे रहते हैं, ऑल टुगेदर 17 लोग लॉन्ग टर्म वीज़ा पे यहाँ रहते हैं, उनका we are in coordination. उनके ऊपर ध्यान दे के हमारी पुलिस डिपार्टमेंट है. हमने पूरा रिव्यू लेते वक्त यानी combing operation of the state police at the migrant settlement area, intelligence collections, police presence at the prominent places of the tourist and surprise नाकाबंदी, strengthening of the security at the vital installations, C Vigil, rigorous verification of the migrant and tenants, strengthening of the securities at the railway stations and airport, and actions against the overstaying of the foreigners. हमने एक्शन लेना स्टार्ट कर दिया है. एट प्रेजेंट जैसे मैंने बताया कि होम डिपार्टमेंट जो एडवाइजरी इशू किया है, उसी एडवाइजरी की तरफ से हमारे पुलिस डिपार्टमेंट अच्छी तरह से काम कर रहे हैं. कश्मीरी स्टूडेंट्स और लोग जो यहाँ पे रहते हैं, उनकी पूरी तरह से सिक्योरिटी देना हमारा काम है और जो जो कश्मीरी यहाँ पे रहते हैं, they can directly contact our police, concerned police station. We will 100% will give them the security. All the we are keeping the vigil on the social media also. Night patrolling, IRBA की ज़्यादा बटालियन दी है, नाकाबंदी हमने बढ़ा दी है और जो जो पीएफआई और एसडीपीआई, इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन जो पहले जिनको अरेस्ट किए थे, जिनका इनके साथ में कोऑर्डिनेशन है, इनको हम इनके ऊपर नज़र रखे हुए हैं. कोस्टल सिक्योरिटी टाइट करते हुए the Coast Guard, Navy, fisherman, captain of port, इनकी तरफ से पूरा हम यानी विजिल रख के कि approximately all together 826 trawlers are there and 1206 canoes are there. इनके ऊपर जो माइग्रेंट लेबर्स जो काम करते हैं, उनको उनका वेरिफिकेशंस करना और इनके लिए in future the biometric attendance जैसे रहते हैं, क्योंकि सेम उनके ऊपर विजिल रखने के लिए यानी गवर्नमेंट प्रयास में है. At present there are the major six jetties और 28 रैम्प्स. इसके ऊपर भी पुलिस सिक्योरिटी जो फिशरीज़ के लिए काम करते हैं, फिशरीज़ डिपार्टमेंट के साथ हम सिक्योरिटी टाइटन किए हैं. सागर कवच जैसे ऑपरेशन करके हम पूरे स्टेट को यानी अलर्ट ऑलमोस्ट कर रहे हैं. यहाँ पे जो वीकली मार्केट आता है, the all the all together the migrants are coming for the weekly markets, सब्जी मंडी, फ्रूट मार्केट, मटन मार्केट्स, इनके लिए I card, ID proof is a compulsory. They should bring their ID proof while coming in the state, specially for the इस तरह के मार्केट में. सभी होटलर्स के लिए कंपलसरी है, सी फॉर्म उनने भर के लेना है और which is an compulsory for all, okay. बाकी यानी स्क्रैप यार्ड्स या बाकी टूरिस्ट प्लेसेस के जैसे हमारे all together all the police forces will keep the tighten the security each and everywhere. मुझे लगता है कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो जम्मू और कश्मीर के इस टेररिज्म के खिलाफ जो कदम उठाया है, पूरा देश उनके साथ में है। और मैं कहता हूँ कि टेररिज्म का ख़त्म करने के लिए माननीय मोदी जी स्ट्रॉन्ग स्टेप लेंगे। गोवा सरकार और गोवा गोवा की पूरी जनता माननीय मोदी जी के साथ में है। ते म्हाका एक सुचता, लॉंग टर्म विजाचेर न्ही ते कशे रावतले 17 जाण आसा ते ते वचपा जाय न्ही पाकिस्तान आसले जाल्यार पाकिस्तान. At present, the MHA has not taken any decision. Whenever the MHA will take the decision, we are keeping the vigil on them. How will you take vigil? Security guard you will place or No. No, not at all. Surveillance. हाँ. But legally you can't send them. No, we can't. That is, the MHA will take the decision. MHA म्हणजे शॉर्ट टर्म आसा ते एमएचए आदेशान धाडटात. At present, for the short term, MHA had already taken the decision. म्हणजे हेर भागांनी सुद्दां लॉंग टर्म विजाचे आसतले लोक ते other state. We are concerned about at present with the Goa. Thank you.